हां दी घे घे कंप्लेंट इస్తాను కదా घे घे ओके नमो खरं होता मोती यो इथे बाहेर राहू नये किती रे बाबा पिस्तूल आता कोण येतं येऊन ये येतो बोलून का दिया रे सांग मॅडम किती जालें आयज हांवें तुमकां खबर आसतलें सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर जे वेलिंगकरान जे सेंटिमेंट हर्ट केला की सांगून की तेजे DNA टेस्ट करपाचो आमच्या देवाचो आनी तेका डेथ बॉडी म्हणला तेची डेथ बॉडी म्हणला जी आमी तेका पवित्र आत्मो म्हणटा तेका तेणें डेथ बॉडी म्हणला सो हांगा खंय तरी अशें दिसता की जे आयज काल प्रोजेक्ट्स येयल्ले आसा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स येयल्ले आसा ते डायवर्ट करपाक लागून हे सगळे आयज काल सेंटिमेंट हर्ट म्हणून बोबाड चल्लेलो आसा गोंयांत आनी आमी गोंयांत केन्नाच असले झगड्यो केन्ना पळोवंक नासले आमी सगळीं मेळोन रावतालीं आनी आमी फ्री आसलेलीं म्हणल्यार हॅप्पी मेंटली म्हणल्यार स्टेबल आसलेलीं आयज आमी अशीं जाल्या की आमी मेंटली डिस्टर्ब जावपाक लागल्या कित्याक थोडे आसा ते भितात एकटी भोंवपाक देखून की आमकां कोण मारीत काय धर्माचीं नांवां घेवन अशें जाल्लें आसा आवय देखून आपल्या भुरग्यांक कामाक धाडूंक भिवपाक लागल्या 7 जाली की घरा पावूंक ना तांकां फोन करून विचारतात सो हांव हांगासर इतलेंच सांगता जेन्नासून डॉक्टर प्रमोद सावंत CM जाला थंयसून हे सगळे गजाल्यो घडपाक लागल्या दुसऱ्या पर्रेकरान ऑलरेडी सांगलेलें की असले ऑर्गनायजेशन जे आसा हे बंद जावपाक जाय आनी वेलिंगकराक देखून तेंच्यांनी स्ट्रिक्टली हे दिलेलें सो आतां हांगा वेलिंगकर येवन आयजूच न्हू तो परतून खूब पयलीं ताणें तशें केलां पयलीं बी ताणें सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर बी उलयलें आनी पयलीं बी ताणें देवाचेर उलयल्लें आसा सेंटिमेंट हर्ट केल्लो आसा सो आमी इतलेंच मागता की आमी पयलीं मनशां आमी मनीसूच उरचे ना जाल्यार धर्म कसो फॉलो करतले सो देवान आमकां सगल्यांक मनीस म्हणून रचलेले आसा आतां तुमीच पळयतले की हांवें सेंटिमेंट हर्ट खंयच करूंक नासलो पूण म्हाका 1 म्हयनो भितर दवरलो 1 म्हयन्याक 3 दीस आसतले पूण हांगासर ओपनली दादागिरी करतात ओपनली सेंट फ्रांसीस झेवियराक डायरेक्टली जेका आमी पवित्र आत्मो म्हणटा देवाचो आत्मो म्हणटा तेका तो डेथ बॉडी म्हणटा तेका बॉडी म्हणटा तो आनी DNA टेस्ट करपाक जाय आनी तो म्हणटा की स्पीच ऑफ फ्रीडम तेका फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा म्हणल्यार हांव म्हणटा CMाक की फ्रीडम ऑफ स्पीच आनी डेमोक्रेसी म्हणटा ती फक्त तुमच्याच लोकांक दिल्या काय कितें बाकीच्यांनी कितें करपाचें आमचो डेमोक्रेसी मारून तूं फक्त तांकांच डेमोक्रेसी दिता काय कितें सो हेजेर जाता तितले बेगीन आमी आतां वास्को पुलीस स्टेशनार कंप्लेन घातल्या PSI कडेन सो ही DSP कॉपी वयतली जाता तितले बेगीन आतां आमी CD बी लायतली कित्याक CDक आतां लंच ब्रेक आसा बंद आसा सो आमी CD दितले जेणे जो स्टेटमेंट ताणें केला तो आमी लायतले आनी आमी तेजेर एक्शन मागता आमी जाणा तो सिनियर सिटीजन जाला म्हणून तो फायदो काडटा पूण इतलो बी फायदो काडूंक ताका दिवचो न्हू की आयज आमी थोडेच लोक येयले कित्याक हांवें तांकां सांगलें आमकां चड गर्दी नाका आयज तर FIR ही जायना तेजेर तर धक्को बसना जाल्यार आमी सगळे हांगा वास्कोचे येवन उबे रावतले हे इतलें हांव सांगता कितें टायमींग बी दिला मॅडम कितले दिसांनी अशें ना DSPन सांगलां म्हाका की येवन मेळ म्हणून कित्याक आतां सद्याक ना सो PI बी ना आतां म्हणजे PSIक दिवपा लायला सो DSPक आमी येवन फाल्यां येवन मेळटले सो DSP आमकां सांगतलो कितें आहा पळय तें समज FIR जायना जाल्यार तुमचें कितें आसलें FIR जावची ना कित्याक FIR जावपाकूच जाय हांगा तर जायना आमी कोर्टान घालून FIR करतले बिकॉज आमचो रायट आहा न्हू तो FIR तांकां करचोच पडटलो कित्याक ताणें ओपनली तो बिंदास आजून पासून तो न्यूजार कितें घालीत आसा आजून पासून तो स्टोरीज करता म्हाका दिसता तो आजचो जावपाक जाय आसलो पूण तो आजचो जावंक ना तो गो जालो खंय तरी तो आजचो जावपाक जाय आसलो पूण ताणें आजच्या नातरां खेळोवपाच्या टायमार
ताका लागून ताका नात्रे खेळोंक मेळोंक ना म्हणून तो आमकां स्टोरी सांगता एक तर आमचो देव तो आनी आमी कोणाकूच देवाचो सेंटिमेंट हर्ट करपाक दिवचे ना आनी हांगासर एक आयज अशें जाल्लें आसा कोण जो आवाज उखलता तेंचेर फेक सेंटिमेंट हर्ट केला म्हणून केसी घालून तांकां भितर उडोवपाची डिमांड करतात आनी रस्त्यार हंगामा करतात आनी वयल्यान आख्खे हायवे ब्लॉक करून दवरतात हेंचेर केसी जावपाक जाय हे बंद जावपाक जाय कित्याक आमी पयलीं मनीस आनी आमी म्हणटा आमी पयलीं गोंयकार आमकां सगळ्यांक रायट्स आसा बरे भाशेन जगपाक आमकां फक्त पिसफुली गोंय जाय आनी मोगान रावल्ली जाय जशी आमी पयलीं रावतालीं आनी आतां जेन्ना प्रमोद सावंत जेन्ना सीएम जाला थंयसून हे सगळे डिस्टर्बन्स क्रिएट जाल्ले आसा आनी जी होम मिनिस्ट्री आसता पळय ती सीएमा कडेन आसता हे एक्चुली काडून आनी कोणाकूय दिवपाक जाय कित्याक हेजे कडेन होम मिनिस्ट्री सांबाळपाक जायना आनी जेन्ना आमी कंप्लेनी घालता जेन्ना वयरसून प्रेशरां येता पॉलिटिशनाचे तेन्ना आमचे एफआयआर जायना कंप्लेनी जायना तेन्ना ते आमकां सांगतात तेन्ना स्टेटमेंटां काडिना तेन्ना म्हणटा आमकां पीस जाय गोंयांत सगळ्यांनी शांत रावचें आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे एक म्हणटा जाल्यार फक्त हांगासर पॉलिसी कित्याक एक धर्मांक तुमी सपोर्ट करता बाकीच्यांक तुमी डिफरंटूच वेगळे हितून पळयता आमकां जेन्ना देवान उदक केला हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव तो डिफरंट केला ना आमकां सगळ्यांक एक केला जेन्ना झाडां रोयल्या जितली झाडां आसा तेजेरूय कितें धर्म आसा ना जेवणाचेर कितें धर्म आसा ना कपडे न्हेसता तेजे धर्म आसा ना जाल्यार इतले मेंटेलिटी हेंची कित्याक इतली पिशी जाल्ली आसा सो गोंयान आमकां मेंटली पीस जाय म्हणून हांव इतलेंच सांगता हांव एक भारतीय क्रिस्तांव गर्व आसा म्हाका भारतीय क्रिस्तांव म्हणपाक आनी आमच्या भारत डेमोक्रेटीक कंट्री हे डेमोक्रेटीक कंट्रीक सगळ्याक रायट आसा बाबा कितें आपल्या खंयच्या देवाक मानचो आनी आपल्या देवाचो खूब अभिमान आसा आनी आमी क्रिस्तांव जावन आमी खंयच्याच देवाक अपमान करनात जेन्ना जेन्ना आमी एक मस्जिदा कडच्यान क्रॉस जातात एक देवळा कडच्यान क्रॉस जातात हांव म्हजी मान भागयता एक रिस्पेक्ट सायन ऑफ रिस्पेक्ट दिता हें म्हाका म्हज्या आवयन शिकयलां म्हाज्या धर्मान शिकयलां आनी आमचे धर्मीक जे पळय प्रिस्ट आसाय ते देखून कोणाचेच वायट करनात आनी हे भाशेन आमचे बरें करतात म्हणून आमचे संत जाल्ले आसात हे भाशेन एक आमचो संत आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर आसा आनी हेजी 450 वयर वर्सां जालीं हो संत आमच्या गोंयांत तेजी बॉडी आसा आनी हेजे बॉडीक आयज हो वेलिंगकर सुभाष वेलिंगकर म्हणपाक लागलो हे मोडे दवरला म्हूण हे मोडे जाता तितले बेगीन पुर्तुगेजाक पावोवचें म्हणून म्हणलें हे हांव एका इतल्याक सांगूं येता मोडे जेन्ना आसता एक मनीस मोडटा तेन्ना ते मोडेच आसता जेन्ना ते संताची आसता ती एक बॉडी म्हणपाक ताका एक रिस्पेक्ट दिवपाक जाय आसता आनी ते डीएनए टेस्ट म्हणला करपाक जाय म्हूण हांव एका सांगूंक सोदता डीएनए टेस्ट कोणाचो करपाक सोदतात तो डीएनए करपाक जाता तेणें आपल्या होरेच तो बापायचो चेडो काय म्हूण ह्या सुभाष वेलिंगकरान आपलो डीएनए टेस्ट करपाक जाता चोवपाक आपूण खरोच त्या बापायचो चेडो काय ना तो आनी तशेंच तेजे भुरग्यांक डीएनए टेस्ट करपाक जाता खरेंच वेलिंगकर आपलो बापूय काय म्हूण हेजेर डीएनए टेस्ट जाता आमच्या संताचेर डीएनए टेस्ट करपाक ताका कसलोच अधिकार ना हें आज खूब चुकीचें जावन आसा हेणें हेजेर डीएनए टेस्ट जाता आमच्या संताचेर डीएनए टेस्ट करपाक ताका कसलोच अधिकार ना हें आज खूब चुकीचें जावन आसा हेणें आमची काळजां दुखयल्लीं आसात गोंयकारांची सगळे हिंदू मुस्लीम भावांची सगळे क्रिस्तांवांची आमची काळजां दुखयल्लीं आसा हेजेर एक्शन जावपाक जाय आयज हेणें आमकां तुका हो सदांच तशेंच करता आमच्या धर्माचेर आमच्या इगर्जेचेर आमच्या इगर्जेच्या प्रॉपर्टीचेर हो मुखार सरता आनी आपलो नाका जाल्ले उलयन थिंगा आमचे घुसमट करूंक सोदता तर हेजेर एक्शन जावपाक जाय फाटीं लोक जमो जावन म्हणलेले श्रेया धारगलकराक तडीपार करचें म्हणून आयज हांव म्हणटा ह्या सुभाष वेलिंगकराक तडीपार करचो कित्याक हो आमचो पीस आमची हार्मनी पिड्ड्यार करपाक मुखार चल्ला देव बरें करूं आमी आयज युनीट आसा सगळीं एक आसा आमी गोंयांत सगळीं जाणां एक आसा आयज हांवें एक जे लोक दंगे करताले तेजे तोंडान आयकले न्यूजान की जेन्ना तांकां प्रॉब्लम येयले तेंच्यांनी सांगले आयज हिंदू मुस्लीम भाव सगळे आमी क्रिस्तांव एक जातले म्हणून जाल्यार तशेंच हांव म्हणटा रोड ब्लॉक करिनाकात बरे भाशेन कितें आहा लिगली तुमी एक्शन घेयात इल्लिगली कांयच करूंक वचनाकात इल्लिगली कांयच तुमी एक्शनां घेवपाक इल्लिगल कामां करूंक वचनाकात जे जाता तितले लिगली करात कितें दुसरी गजाल जे आयज मिनिस्टर मायकल लोबो स्टेटमेंट दिताना हांसतालो हांव म्हणटा देवाची लज काडटा आनी हे आमदार हांसता तुमी बाटायलेत कितें रे आपल्या धर्माक लागून तुमी उबे रावंक शकना जाल्यार तुमी कोणाक लागून उबे जातले रे तुमच्या हातीन पेन आसा तुमच्या हातीन पेपर आसा तुमकां पावर आसा तुमी पावर तो खंय यूज करतात रे पयशे जोडपाक हेंकां बिल्डरांक जागे दिवपाक आमच्या जमिनी जागे दोंगर खावपाक
तांकां तुमी तो पावर यूज करता. आमकां लागून पावर यूज करा, आमकां लागून आमचो रायट्साक लागून तुमी पावर यूज करा. तुमकां वोट घालून हाडल्या लोकांनी असल्यो झगड्यो आनी नाका जाल्ले स्टेटमेंटां पास करपाक तांकां न्हू. तेन्ना तुमी खंय आसले जेन्ना म्हाजेर तेंच्यांनी फेक एलिगेशन घालून भितर उडयल्लो. 1 म्हयनो एक बायलेक तुमी भितर दवरलो. तो न्याय खंय गेलो रे? हांवें सेंटिमेंट हट केलेलो. आयज हांव सीएमाक विचारता, जर तर तूं आयज ह्या लोकांक न्याय दिना आनी हांकां तूं सारको एक्शन घेयना, तुमकां सगल्यांचेर देवाची बडी पडटली. जालें आमी. ना अरे आयज हांव मरे पुलीस स्टेशनार येयलोलो की बाय श्रेया दळगलकर FIR रेजिस्टर करपाक येयल्ले. आमी ताका सपोर्ट करपाक म्हणजे आमी आमच्या गोंयच्या सायबाक सपोर्ट करपाक. हो जो पळय वेलेंकर उलयला न्हू हे बॉडयेचो DNA टेस्ट करपाक, आयज ताका नोशीब. पयलीं सोद्या हे सुभाषाक बाबूय म्हणना ताका हांव, तो जाला पिसो जाणटी पिराय, हो जाला पिसो. एका नोशीब जायें ही बॉडी पळोवपाक, हो DNA टेस्ट करपाक उलयनाका. ही बॉडी कोणाची ती जाणटो, हो फाल्यां मोत्तलो, हेजी बॉडी गोबोर जातली. कोणाची? 4 दिसा. कोणाची? सुभाष वेलेंकराची. बाबाची न्हू तो, बाब न्हू तो. सुभाष वेलेंकर, तुका एक मेसेज दिता हांव, तुजो चेड जायत हांव, पूण बापायक आयज मेसेज दिता हांव, आमचे सायबाचेर उलयनाका. तूं उलयलो शिवाजीचेर, हांव आतां सांगता शिवाजीचेर. आमी शिवाजी मानताय, पण आयज पासून आमी शिवाजीचे वायट उलोवंक ना. तूं आमच्या गोंय सायबाचेर उलयनाका. तूं जाणटो जाला मरे, तूं पिकला तसोच राव. हे गोंय सायबाचेर केन्ना उलोवपाक वचनाका. आनी हें आतां लायटली चालू आहा आनी तूं तर सॉरी माग ना जाल्यार हें फॉर जातलें. कित्याक आयज हांवें शंकर पोरजी आनी रामा काणकोणकाराचो एक व्हिडियो आयकला की ते सांगताय आमी गोंयकार पिसफुली पीस चलतले जात तितली पासियेंस काडून चलतले. जेन्ना आमचे पासियेंस पिड्यार जालें न्हू तेन्ना आमी पीस जातले. तेन्ना मागीर सांबाळपाक हे सरकारा कडेन आनी हे जे पळय चलयताय न्हू हे सरकारान वचोना. इकरे जाण आमदार काँग्रेसाचे जे पळय गेले ते चलयताय न्हू तेंकोडे देखून कंट्रोल जावपाना. हें हांव शिटकावणी दितां आमच्या सरकाराक, गोंयकारा सरकाराक. देव बरें छत्रपती शिवाजी महाराजाचे पळय नाव घेवन हे लोक पळय दंगे करतात. छत्रपती शिवाजी महाराजान आपल्या लोकां खातीर, फक्त आपल्या धर्मा खातीर तो झगडोंक नासलो, सगळ्या लोकां खातीर तो झगडलेलो. कित्याक तेजे वांगडा सगळ्या धर्माचे लोक आसलेले. कळ्ळें? छत्रपती शिवाजी महाराजाचे नाव घेवन पळय तुम्ही बदनामी करतात, हे पयलीं बंद करात. तुम्ही गुंडा जावन आसा, तुम्ही डिस्टर्बन्स क्रिएट करता. कळ्ळें? छत्रपती शिवाजी महाराजान केन्ना बायलांची आबरू काडूंक नासले, नाका जाल्ले बरोवंक नासले, किंवा दुसऱ्या धर्माच्या दुसऱ्या देवांचेर केन्नाच काय करूंक नासलो. एक याद दवरा, देव एकूच, देव एकूच. फाटीं म्हापसा 3 दीस पयले आमचे हिंदू भावांनी एक जायते लोक मेळोन थिंगा गेले. कित्याक मुस्लिमांनी थिंगा एक कंप्लेंट दिल्ली म्हूण. आतां हितून हांव 1-2 उतरां सांगूंक सोदता. हें आमचें गोंय, आमी पिसफुली रावतात, सगळ्या धर्माचे मेळून रावतात. आनी जेन्ना जेन्ना फेस्टिवल जातात आमी मुस्लिमाचे फेस्टिवलाक वचून बिर्याणी खातात, ते आमच्या क्रिसमसाक येतात. तशें आमी दिवाळीक वयतात तेंचे फोव खातात. अशें आमी पिसफुली मोगान रावतात. ते कांय लोकांनी म्हणलें आमी जुलूस बंद करतले, आमी गुरखाकान भोंवतात ते मुस्लिमाचे बंद करतले म्हूण. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता, इंडिया डेमोक्रेटीक कंट्री म्हणल्यार कोणाकूय रायट आसा आपल्याक जाय तशें न्हेसपाक, आपल्याक जाय तशें फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक. पूण हे जुलूस काडटा आसतना समज कोणूय मुस्लिमांनी पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणलें, तुमी ताका मारात नाजाल्यार ताका कितलीय सजा दियात. पाकिस्तानाचो झेंडा लायलो जाल्यार तुमी कितलीय सजा दियात. पूण ते आपले पिसफूल आपलो धर्म पाडटात जाल्यार तेंकां वायट करप, तेंकां करनाका म्हणपाक कोणाकूय अधिकार ना. इतलेंच म्हणूंक सोदता. आनी भगवो पळय आसा, हेजें मिनींग कितें? ग्रीन जे मुस्लीम आपले धर्माचे एक हे काडटा, तेजें मिनींग कितें? क्रिस्तांव लोक धवे हे करता म्हणल्यार कळटा. क्रिस्तांव सगळ्यांनी पीसफूल कम्युनिटी, कोणाच्या वाटेक वचनात ते. तुम्ही जाणा जावन ते वग्गी आसता म्हणून तेंच्या वाटेक मुद्दम वचनाका आनी तेजो फायदो काडी नाकात. सांग. कितें आयज हांव सांगपा आयलां, आमचो तो सुभाष वेलेकर एवरी टायम आमचे गोंय साहेबाचे तो पोता कितें कितें उलयतात. पूण तें सारकें न्हू. म्हाका जाल्यार तें बरें दिसना. कित्याक आयज आमी क्रिस्तांव भाव
आज खंयच्याय धर्माचेर आमी उलयनाय खंयचोय धर्म जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान कोणा जावं आमी तांकां पांय पडटाय गणपती जावं आनी तेंचे ईदा जावं आमी सगळ्यांक रोयताय आज भाव भयण आमी कशें एकोणान भोंवताय पूण सुभाष वेर्लेकर हो उलोवपा आमच्या धर्माचेर कोण गोंय साहेबाचेर ते कोणे अधिकार दिला ते कोणे पावर दिला उलोवपाक पोते पोते हांव मागतां आमचे सीएमा कोणे लास्ट टायम असोच लोकांनी प्रॉब्लम केलो लोकांनी प्रॉब्लम सॉल्व सांगलेलो लोकांनी ताका जातले बेगी तुमी एरा शिकोवचे म्हणून आजकाल कोण एरा शिकोवन नाय ते कोणाच पावर आहा कोणाच सपोर्ट आहा एवरी टायम तेगेन उलयता तो आयज DNA चॅक कर म्हणलो आमच्या गोंय साहेबाचो तूं म्हाका सांग ताका कितें कितें पावत ताका DNA चॅक कर म्हणलो आमच्या गोंय साहेबा ताका एकूय जाता सुभाष वेर्लेकर जाणट्या त्या तो हालीं मोरा पावला तो मेला ताजे गोबर जावन काबार जातालो पूण आमचो गोंय साहेब मरे सासणाक थिंगा उरतलो सासणाक सगळे आमी मरून काबार जातले पूण आमचो गोंय साहेब थिंगाच आसतलो सासणाक थिंगा उरतलो ते कोणाचें हालोवप जावपना केद्दे वळ यो केद्दे वळ टू पावर आनी कित्याक गोंय साहेब आमचे कोणाचें हालोवप जावपना आनी कोणाक कापासच आसपा गोंय साहेब काडपाच तो चॅक कर म्हणटा मरे हांवें एकूच जाता सुभाष वेर्लेकराक तुका जर जाता तुका पावर खरें हा तूं कोणीय वळ कोणा सायंटिस्ट आहा कोणा डॉक्टराक वळ केद्दे वळ घेवन यो आनी तूं रावन बारबर चॅक कर तुका दम हा जाल्यार ते गोंय साहेबा फुडें वचोन दाखय तुका जर इतलो दम हा मरे ते गोंय साहेबा पांया कडेन वचोन दाखय तुजो तो गोबर जायना मिसान मागता पिटा ताका तेजे गोबर जावन काबार जातालो तो गोंय साहेब उलयता कितें ताका रस्ता कितें खबर आहा रस्ताच मरे तो रस्ताच तो आयज काल मनशां मत रावन केन्ना येवूं नासता म्हाका कोण ते कोण हाडल्यान तर पावर आहा तेका लागून तशें उलयता ते कोणाचो सपोर्ट आहा तेका लागून उलयता मरे तो रस्ताच तो आयज काल मनशां मत रावन केन्ना येवूं नासता म्हाका कोण ते कोण हाडल्यान तर पावर आहा तेका लागून तशें उलयता ते कोणाचो सपोर्ट आहा तेका लागून उलयता त्या भशेन जाल्यार कोण उलोवपी न्हू आनी हांव जात तिले मागता सीएमा कोणें जात तिले तेजे बरें आमी फायल केल्या ताका जात तिले बेगीन आमी अरेस्ट करपाचो आनी ताका भितर उडोवपाचो सिनियर सिटीजन म्हणून माफ करपाचें न्हू तेका ना ताका माफ करपूच ना register करा. तो सिनियर सिटीजन कोणूय जावं हालीं आनी दुसरो कोणी उलयलो तो सिनियर सिटीजन म्हणून Actually, crime Action घेवपाक जाय तिचेर. ब्रांचान रजिस्टर करपाक जाय आसली जेन्ना Action social घेवंक media जाय. चेर येयला. एक्शन घेवंक जाय मरे एक पाटी दोन पाटी ओके परत तो फाटी लागता म्हणल्यार कितें आमचो धर्म कितें भाड्याक पडला की आमचो धर्म सारकोच फुकट पडला गोंयच्या Values ना आमच्या साहेबाचेर धर्माक. उलयला म्हणून तेचेर एक्शन घेवपाक जाय आयज आमी फक्त इतली आसा फाल्यां आख्खो वास्को भायर सरतलो आनी सगळे लोक भायर सरतले अंतर्मनाथ लोक ओगी एक पड लोक तर चावत न्हू तो आनी हाती आनी मेवपा ना सुभाष वेर्लेकर हांव डायरेक्ट सांगता हाती मेवपा ना आयज पासून आमचो लोक ओगी कितें आमी पासात काडटाय गोंयकार आसूं आमकां देवान सदां शिकवला सगळ्यांत चुकलेल्या बक्षीस म्हणून आयज पासून आमी वगत बक्षीस आय सगळे वगत तशें करता आमी पासात काडपा ना आनी एक पट आमी गोंयकार उठल्या न्हू मागीर कितें जाता सांगूं जावपा ना हांव डायरेक्ट गोंयकार सांगता कोण रे गोंयकार कोण रे गोंयकार कोण अरे आमच्यान चड हिंदू सो मानताय मरे गोंय साहेबाक आमच्यान चड हिंदू मुस्लीम तो बाबा ताका मानता मरे आमच्या गोंय साहेबाक आनी तो उलोवपाक कोण रे आमच्या हेजेर तू एगेन्स्ट गोंयचो उलोवपाक जाल्यार सेंट फ्रांसीस कोण झेवियराचेर right ना उलोवंक कसो उलोवपाक? उलयला तू कोण रे तू वेलिंगकर कोण तू खंयसरला रे तू तुका वोट कितले पडलेले रे इलेक्शनाक भरलो तेन्ना पणजे आनी ह्या फुडें सेंट फ्रांसीस झेवियर जावं खंयच्या धर्माचेर उलयत सांगता हांव तुमी पळय नाका जाल्यार करतात न्हू हे बऱ्याक पडचें ना तुमकां सगळ्या मंत्र्या संत्र्यांक सांगता हांव पेनां दिल्या ती सारक्या कामांक यूज करात आनी आमच्या गोंयांत शांती काय दवरात आनी हांव मंत्र्या कोण मागता ते आमचे क्रिस्तांव MLA आहाय मिनिस्टर आहाय आमचे ते कित्याक उलयना गोंय साहेबाचेर ह्या टायमार तुमी भायर सराय मरे भायर सरो जाय मरे आयज देवाचेर उलयले मरे आमच्या आयज देवाचेर उलोवन तुमी आमचे गोंयकार क्रिस्तांव आहाय ते MLA आमचे मिनिस्टर भायर सरनाय मरे कित्याक लिपोर रावले रे कित्याक लिपताय तुमी भायर सराय म्हाज्या भावात ह्या टायमार ह्या टायमार आमकां सपोर्ट कराय ह्या टायमार तुमी सपोर्ट करना फकत गोंय साहेबा फेस्ताकूच तुमी मुखार बसताय मुखार आसताय म्हणजे आमचे क्रिस्तांव आहाय ते कित्याक बसताय गोंय साहेबा बेशी कोवपा आपण देवा मिसाय म्हणून ह्या टायमार भायर आमकां सपोर्ट कराय ह्या टायमार आमकां तुमचो आदार जावं ह्या टायमार तुमी सपोर्ट केले काय फायदा जाय ना तुमकां कोवताय देवाचे एगेन्स्ट म्हणून आमचे क्रिस्तांव MLA मिनिस्टर आहाय ते हय सगळे